हांव मार्कुस टिकुना गोंयच्या साहेबाचो शेजारी. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडयता आनी 5 वर्सांचे यात्रिकारांक बाब रॉकी आनी ताची टीम आवाज 99.8 FM साऊथहॅम्प्टन UK तांकां आमची परबीं दिता. आनी सादर कोत्ता ही म्हजी कवितेचें नांव शेतकार. शेतकार आसता जायतेच तरेचे. शेतकार आसता जायतेच तरेचे, तरेतरेची पिकावळ काडपाचे. कोण पिकयता तांदूळ, कोण पिकयता गंव, कोण पिकयता तांदूळ, कोण पिकयता गंव, कांदे, टोमाटां, मिरसांगो हेवूय पिकोवंक शेतकार आमकां गरजेचे. शेतकार जावन आसा सगल्यांक गरजेचे. शेतकार जावन आसा सगल्यांक गरजेचे. ते नासले तर आमी पोटाक मरपाचे. आतां शेतां घातल्या पाड, सरकाराचो ना आदार. आतां शेतां घातल्या पाड, सरकाराचो ना आदार. तूं रोवपूंक वचत जाल्यार उदक भरून कोत्ता विबाड. आपल्याच शेतान घालीत तर एक आडो, पंचायत येवन मारता तुजेर दांडो. आपल्याच शेतान घालीत तर एक आडो, पंचायत येवन मारता तुजेर दांडो. पूण त्याच शेतान बांदता बिल्डींग, दाखोवन दुडवांचो वारो. आदीं रेस्पेद दिवन म्हणो जय जवान जय किसान. आदीं रेस्पेद दिवन म्हणो जय जवान जय किसान. आतां जवानूय ना आनी किसानूय ना, उरल्या फकत जय सैतान. एक आसा शेतकार मोलादीक वावर ताचो. एक आसा शेतकार मोलादीक वावर ताचो. रावण शारान लंडनच्या कोत्ता सांबाळ आमचे शेताचो. वावर आसा जायतो पूण वावराडी उणें. वावर आसा जायतो पूण वावराडी उणें. चलात तर आमी सगळे घालया ताका शिंपणें. घेवन ताच्या शेतान वेत बोर जागो. घेवन ताच्या शेतान वेत बोर जागो. वावरोन आमी सगळीं पिकावळ काडया आमचे कोंकणी भाशेचो. कोंकानी उलोय लंडन फुलोय. रॉकी बाब तूं शेतकार ह्या शेताचो. कोंकानी उलोय लंडन फुलोय. रॉकी बाब तूं शेतकार ह्या शेताचो. आमी वावराडी वावरोन सांबाळया दिरेत आमचे माय भाशेचो. शेतकार जावन आसा जायतेच तरेचो. देव बरें करूं.